जय म्हाळसा. हांव मदन भट म्हालसा संस्थानाचो. म्हाका खूब आनंद जाता जेणे करून सांगपाचो विशय जर जाले आसत. वैशाख शुद्ध अष्टमी म्हाळशेचो पुनःप्रतिश्ठापना आनी त्याच प्रमाणे सुवर्ण शिखर कलश प्रतिश्ठापना वर्धंती उत्सव दर वर्सा आमी हो मनयतात आनी म्हाळशेक विशेष करून शतकलशाभिशेक घालतात. 2015 सगळे लोकांचे मनात विचार आशिल्लो की म्हाळशेक एक भांगराचो कलश घालचो अशें म्हणून विचार आशिल्लो आनी पुष्कळ प्रयत्न करून 2015 तांणी म्हाळशेक संपूर्ण भांगराचो कलश चडयलो जेणे करून प्रतिश्ठापना केली. तशीच म्हाळशेचे जे पळय आसा ते अष्टबंध जीर्ण जाल्ले ते पुन्हा अष्टबंध बसोवन म्हाळशेची पुनःप्रतिश्ठा केली. जेणे करून 1959 म्हाळशेचे पुंडलिकोत्सव जाल्लो ते देवळाचेर ती काडिल्ली आनी पुन्हा 2015 म्हाळशेचो पुनःप्रतिश्ठा आनी म्हाळशेचो भांगराचो कलश हो विशेष करून ते दिसाक आजच्या दिसाक अष्टमी दिसाक तो प्रतिश्ठापना केल्ले निमित्तान हो म्हाळशेक आमी शतकलशाभिशेक करपाचो उद्देश असो की शतकलशाभिशेक कलश जे कलश आसा ते अभिमंत्रण करून 100 कलश हे म्हाळशेक आमी नाणयतात मंत्राचो विजय घोश आनी ते अभिमंत्रण करून घातिल्ल्या ते कलशान ते बिंबाक एक विशिश्ट कल प्राप्त जाता आनी जो देव आसा आमी चौकार रावून जे कितें मागता ती कामना तो सिद्ध करून दिता. पुष्कळ खंयच्यान लोक आयच्या दिवसा येवन तेगेलो आशिर्वाद घेता जेणे करून संस्थानाचे जे आसा कमिटी आयच्या दिवसाक यजमानपणाक आसा डॉक्टर नागेश काकुय काकोडे हांणी यजमानपण केल्लें आसा. हांव म्हाळशे कडेन मागता की ह्या वर्साची जे पळय आसा सगळ्यांक त्या म्हाळशेन बरें करचें. येवजिल्लीं कामां आसा ती प्रत्येकाचें निर्विघ्नपणान ते सिद्ध करून दिवची अशें म्हणून मागून म्हाजी 2 उतर सोंपयता.